नमस्कार येवकार, हांव किशोर नायक गांवकार. गांवकारीच्या ह्या खासा वार्तालापान तुमचें स्वागत. गोंयांत कितें चल्लां हो म्हाका दिसता प्रश्न आतां सगळे जाण एकामेकाक विचारपाक लागल्यात. ह्याच फाटभुंयेर फाल्यां म्हटल्यार 6 तारखेर एक लोक चळवळीचो उठाव, लोक चळवळीची सुरवात म्हणून एक बसका जावपाची आसा. फॉर्मर जस्टीस फेर्दीन रिबेलो हांणी गोंयकारांक एकठांय येवपाचो उलो मारला आनी त्याच अनुशंगान फाल्यां ही बसका जातली. आतां गोंयांत 2 घटक आसा. एक घटक जांकां गोंयांत नेमकें कितें चल्लां असो प्रश्न पडटा, जाल्यार दुसरो घटक जांकां गोंयांत कितेंय चल्लां जाल्यार कांयच पडून वचोंक ना. आतां ह्या परिस्थितीन आमी गोंयकारांनी आनी आमच्या गोंयांत कशें मुखार वचप हो महत्वाचो प्रश्न आसा. आनी ह्याच विशयाचेर चिंतन करपाक लागून, ह्याच विशयाचेर चर्चा करपाक लागून आमच्या वांगडा आसात गोंयचे ज्येश्ठ पत्रकार, साहित्यीक, कवी, विडंबनकार आनी एक प्रभावी वक्ते संगम भोसले. सर, तुमचें स्वागत ह्या कार्यावळीत. संगम भोसले हे गोंयांत पत्रकारिता मळार तांणी बरोच वावर केल्लो आसा. त्या भायर तांणी अनेक पुस्तकां तांची प्रकाशीत जाल्लीं आसा. कवी म्हणूनय ते प्रसिद्ध आसात आनी एक प्रभावी वक्ते ज्यांच्या वाणीचेर प्रत्यक्ष सरस्वती खेळटा अशेंय म्हणपाक जाता, ते आमचे संगमबाब भोसले. तांणी तांची लेखणी ही धारदार शस्त्रा सारकी चलता आनी तांची वाणी ही तितकीच प्रभावी, मवाळ आनी तितकीच कठोरपणानूय चलता. महत्वाची गजाल संगम भोसले हांकां आयच्या ह्या वार्तालापाक आफोवपाचें कारण की भारतीय जनता पक्ष हो तांणी अत्यंत जवळून पळयल्लो आसा. राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघा कडेनूय तांचो संबंद आसा. ज्या वेळार काँग्रेसीची भ्रश्ट राजवट सुरू आसलेली आनी ह्या काँग्रेसीच्या भ्रश्ट राजवटींतल्यान गोंयाक मुक्ती मेळची त्या खातीर जेन्ना भारतीय जनता पक्ष काम करतालो, त्या वेळाचेर संगमबाब भोसले हे पत्रकारितेन सक्रिय आसले आनी वेगवेगळ्या संघटनेच्या कामातूय सक्रिय आसले. त्याच भारतीय जनता पक्षाचें सरकार आयज गोंयांत आसा. म्हणटकूच जें स्वप्न तांणी पळयल्लें की भाजपाचें सरकार आयल्या उपरांत गोंयचें कितें जातलें, तें स्वप्न आनी आयची राजवट ह्या विशयाचेर संगमबाब तुमचें निरीक्षण कितें? खरें म्हळ्यार हेची फलकाय मम तपाला अशी म्हणपाची पाळी आयिल्ली आसा. खरो म्हणजे हांव स्वातंत्र्य सैनिकाचो चलो. म्हज्या बाबान स्वातंत्र्य संग्रामाच्या चळवळीन काम केल्लें, ताणें पेन्शन घेवंक ना. आनी जेन्ना ताका सगळें सांगताले हें घे तें घे तें घे, तेन्ना हांवूय बालवत एकदम बालवयान हांवें ताका विचारलें सवलती मेळटा घे. तेन्ना ताणें म्हाका एकूच प्रश्न विचारलो, तुज्या आईक जर तूं साडी हाडशी जाल्यार तिका बील दितलो? इतलेंच. हांव थंड जालो, गपगार जालो. आनी ताणें म्हाका एक ध्येयवाद शिकयलो, तत्वनिश्ठ, ध्येयनिश्ठ आनी विचारनिश्ठ राव. काय आपली सुद्दां चूक जाली जाल्यार आपणाचेर टिका कर, केन्ना सत्या कडेन तडजोड करूं नाका. आनी म्हाका पिसो म्हणटा, आयजूय लोक म्हणटा बापायनी तेच कितें तूंच केलें, पूण म्हाका ताचो अभिमान आसा. तुमी जशें म्हटलें की राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघाचो हांव विस्तारक आसलो 2 फावटी, मया आसलो, कुडण्या आसलो. संघाचे प्रथम वर्ष, द्वितीय वर्ष हांवें केलें. अयोध्येक कालचे 2 फावटी हांव आसा. एक ध्येय आसलें की काँग्रेसची भ्रश्ट सरकार आतां सोंपपाक जाय. आनी तेन्ना आमकां पिशान काडटाले, भाजप हो गोंयान आनी रुजतलो रे, खंयचेच हें कमळ घेवन आयला तुमी, भाजीपाव खावन तुमी दीस काडटा. कुडण्या जेन्ना विस्ताराक आसलो त्या टायमाक इलेक्शन आसलें 1989च्या टायमाक. मळीक फॅमिली थंय मोठी व्हडली. आनी तिसऱ्या विस्ताराक आसले तेन्ना अर्दे एमजी अर्दे काँग्रेस आनी घरान झगडी. म्हजी एमजी म्हजे काँग्रेस आनी हांव म्हणटालो हांव बीजेपी समर्थन करतालो. तेन्ना दोनूय कोण म्हाका हसताले, एक तर एमजी नाल्यार काँग्रेस, हे केन्ना रुजतले गोंयांत. आनी त्या टायमाक सुभाष वेलिंगकर सर आसत किंवा बाकीचे जे राजेंद्र आर्लेकर आसत, सतीश धोण आसत, अशा लोकांनी, मागीर श्रीपाद भाऊ आसत, हे सगळ्या लोकांनी त्या टायमार संघांतले कांय कार्यकर्ते जे भाजपाक दिले की कितें तरी नवें घडचें. आनी त्या खातीर घडलें बी सुरवातीच्या काळान. पूण आयज जेन्ना लोक म्हणटा काँग्रेस परवडली बाबा, बीजेपी नाका, तेन्ना दुख्ख येता की ह्याच खातीर आमी हें काम केल्लें काय कितें. आयज आमी पळयता पत्रकारितेच्या मळार सुद्दां तीच परिस्थिती सगळी प्रत्येक क्षेत्रान हेंच चल्लेलें आसा. आनी तेन्ना जेन्ना आयज आमी पळयता गोंयांत मला काय तेजे आनी म्हाका कितें फायदो स्वातंत्र्यवीर सावरकरान तेन्ना म्हटलेलें. आनी आयज तीच परिस्थिती आसा. जावं रे झग मार रे, जमनी विकता, दोंगर हे आता वचूनय अशे लोक म्हणटात. आयज आमी पळयता की साहित्यीक हा चंद्र बरा, तो सूर्य बरा, तारे बरे, ग्रह बरे, नक्षत्रां बरीं, झाडां बरीं, पेडां बरीं,
नदी बरी हें बरें हाचेर बरयता पूण ह्यो नदीच आतां उरच्यो ना थोड्या दिसांनी हे पर्वत उरचे ना दोंगर उरचे ना फुडल्या पिळगेक सांगचें पडटलें बाबा झाड हें अशें आसता नदी अशी आसता तलाव अशें आसता गोंयचे सगळे तलाव बुजले आयज गोंयांत जी परिस्थिती जी भयानक आसा हांव म्हज्या साहित्यीक भावाकूय विनंती करतां बरया तुमी मळबाचेर बरया पारिजातकाचेर बरया फलाचेर बरया फळाचेर बरया पूण ती आतां उरचीच ना फुडें ते अस्तित्वा खातीर जे ते अस्तित्वाचेर घालो घालूंक सोदतात तांचे विरुद्ध तुमी तलवार उखला आयज साहित्य संमेलन जालें पळय खूब जाणांनी बरयलें की दुर्गा भागवत एक टायम खरीच ती दुर्गा आसली साहित्य संमेलनाक ते म्हणजे राजकारणाच्या व्यासपिठार राजकारणी साहित्याच्या व्यासपिठार राजकारणी नाका यशवंतराव चव्हाणा सारके उत्तुंग व्यक्तिमत्व ते सुद्दां जेन्ना व्यासपिठार आयले ना ठणकावन सांगपाची हिंमत तेन्ना दुर्गाबाई भागवतान दाखयली आयज अशे कितले साहित्यीक आसात तेन्ना साहित्यीक म्हणपाकूय केन्ना केन्ना लज दिसता पत्रकार म्हणपाकूय लज दिसता आनी स्वातंत्र्य सैनिकाचो चलोय म्हणपाक लज दिसता कित्याक अनेक गोश्टी आमी पळयतात स्वातंत्र्य सैनिकाच्या माध्यमांतून इतलीं वर्सां जालीं तरी आनी नवीन नवीन स्वातंत्र्य सैनीक उदयाक येतात ही अतिशय विदारक अशी परिस्थिती आसा फक्त भारतीय जनता पक्षाच न्हय सगळ्याच बाबतींनी अशें चल्लां आदी काँग्रेसचें सरकार सुरवातीक जेन्ना नेहरूच्या टायमाक बरें आसलें तेन्ना काँग्रेसची एक चळवळ म्हणटाली ती भ्रश्टाचारान चिंब भिजून गेली आनी जेन्ना भारतीय जनता पक्ष दीनदयाळ उपाध्याय श्यामा प्रसाद मुखर्जी अशा लोकांनी जनसंघाच्या माध्यमांतून ह्या पक्षाची उबारणी केली आयच्या भारतीय जनता पक्षांतल्या कितल्या लोकांक दीनदयाळ उपाध्याय आनी श्यामा प्रसाद मुखर्जी हांचे कार्यकर्तृत्व तांकां सांगलें एक 5 मिनटां उलय हाचेर एकटो तरी उलोवंक शकतलो एक 2-3 जाण अपवास सोडले जाल्यार ही परिस्थिती आसा आयज जेन्ना आमी संघाचे नमस्ते सदा वत्सले मातृभूमी प्रार्थना म्हणटाले आयज कोण प्रार्थना म्हणटाली बाबूश मनसेरार विश्वजीत राणे हे म्हणटा विश्वजीत राणे म्हणटा आपूण स्वयंसेवक अशी जी आयची जी भयानक विदारक परिस्थिती आसा ती पयल्या उपरांत दिसता हेची फलक हांवें ममत तपाला म्हणजे खरे भाजपाचे जेन्ना कार्यकर्ते आसले ते आज खंय दिसत ना ते आपले खंय तरी सायडीक नमस्ते सदा वत्सले मातृभूमी म्हणून लावतात पूण संघाची सुद्दां गोंयांत शकलां पडली हाका जबाबदार कोण ही विदारक परिस्थिती कोणा खातीर आयली हाची आत्मपरिक्षण आमी प्रत्येकानच करपाची गरज आसा संगम म्हाका खबर आसा की ज्या तळमळीन तूं आतां उलयलो म्हटल्यार आतां तुका कसो स्टॉप करप हो म्हाज्या समोर प्रश्न पडलो कारण आयज विचार करपी मनशाची हीच परिस्थिती तयार जालेली आहे म्हाकाय खूब जाण म्हणटात की कितें तूं एकटो बडबडटाय आयज इतली वैचारीक घुसपट सुरू जाल्लेली आसा तकलें की बाबा लोकांनी कित्या विचारान ह्या भाजपा कडेन सत्ता दिल्ली आनी ही भाजपा सद्या नेमकी कितें चलता तूं मनोहर पर्रीकराचें नेतृत्व अत्यंत जवळून पळयल्लें आसा मनोहर पर्रीकर हांच्या बाबतींत लोकांची खूब अपेक्षा आसली की कितें तरी एक नवो बदल नवो गोवा आमकां मनोहर पर्रीकर दितलो त्याच मनोहर पर्रीकराचो वारसो आतां चलोवपी ही बीजेपी आयज बीजेपी कित्याक बीजेपी म्हणपाची तेतून 70-80% काँग्रेसीचे लोक आसात तर ह्या परिस्थितीन संगम म्हाका इतकोच प्रश्न की तूं राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघाकडे अत्यंत निगडीत राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ हो एक वैचारीक प्लॅटफॉर्म ज्या विचारांच्या आदाराचेर राजकारण भारतीय जनता पक्षाचें चलता ह्यो सगळ्यो गजाली आमच्या दोळ्या मुखार सगळ्यो घडत आसतना संघाची सद्याची जी भुमिका आसा ती इतली मौन इतली शांत कशी आसपाक शकता हाचें कारण अशें आसा जी तुवें म्हणजे मनोहर पर्रीकराचो उल्लेख केलो हांव नवप्रभान आसलो बऱ्या पद्दतीन आसलो थंयसर आनी त्या टायमार मनोहर पर्रीकरा कडेन पळोवन ताच्या विनंतीक मान घेवन आनी सतीधनाच्या विनंतीक मान घेवन हांवें तत्काळ नवप्रभानची नोकरी सोडली आनी भारतीय जनता पक्षान मिडिया इन्चार्ज म्हणून आयलो त्या टायमार म्हाका अनेक जाण म्हणटाले कित्याक बाबा तूं हांगासर आयलाय तूं काय बरो थंयसर आसा ना एक तत्व एक ध्येयनिश्ठता एक खंय तरी मनोहर बाब पर्रीकर अशें सांगता म्हणून कितल्या जाण पिशान काडटाले म्हाका आज दिसता की खरेंच हांवें तेन्ना तशें करूंक व्हनासलें काय कितें ज्या समाजा खातीर ज्या राष्ट्रा खातीर हे सगळ्यो गोश्टी करता आनी आमचीच उपेक्षा अवहेलना जाता की खंय येता पिसां मारता ताका करता आसा पूण म्हाका अभिमान आसा की हांव जें करता तें योग्य करता बरोबर करता कित्याक म्हजे एक कवितेन हांवें म्हटलां कुणावर टिका करावी अशी मला नाही वाटत पण मुकाट्यानं अन्याय सहन करणं हेही मला नाही पटत जेन्ना हांवें नारायण आठवलेचें नांव घेता माधव गडकरीचें नांव घेता विष्णू वाघाचें नांव घेता आनी सगळ्यात म्हत्वाचें म्हणजे आमचे गोंयचे भारतकार हेगडे देसाई हांचें नांव उठसूट सगळेच घेतात पूण ताच्या विचारांचें पालन करणारे कितले पत्रकार आज गोंयांत उरल्यात हाताच्या पोटान मेळणारे इतले तरी उरले काय कितें आनी अशें पळयल्या उपरांत मन उद्विग्न जाता आनी कित्या खातीर आमी ह्या उगड्या दोळ्यांनी पळोवपाचें सहन जायना आनी तेन्ना हेची फलकाय तपावला म्हाका हेजें म्हटलें ताचें कारण हें की हें सगळें पळोवन मन अस्वस्थ जाता आतां आमी जें कितें करतात तें गोंयकारां खातीर करतात वेगवेगळ्यो सामाजीक येवजण्यो सुरू आसात गृह आधार दयानंद सामाजीक येवजण लाडली लक्ष्मी
दुसरे कडेन रोजगाराच्या बाबतीत सरकार व्हडल्यो व्हडल्यो गजाली करता. आतां गोवा स्टाफ सिलेक्शन कमिशन म्हणून सरकारान स्थापन केला. मेरीट बेजीस गुणवत्तेच्या आदाराचेर नोकऱ्यो दिवपाचें सरकारान सुरू केल्लेलें आसा. थंय IPPच्या अंडर मोठ्या प्रमाणात उद्योग हाडपाचें काम सरकार करता अशें सरकार म्हणटा. पूण प्रत्यक्षान जर तूं पळयशीत जाल्यार विकास म्हटल्यार कितें? जो मेरेन लोकांचो विकास जायना तो मेरेन त्या विकासाक कांय अर्थ ना. आयज ज्या तरेन दोंगर, शेतां, बागायती हाच्यो जमनी ज्या तरेन आयज कन्वर्ट करपाची जी कामां चल्ल्या, कॅसिनो सारकी परिस्थिती आयज जर तूं पळयशी जाल्यार त्या कॅसिनोन जवळ जवळ अर्दो गोवा आतां काबीज केला. आतां कॅसिनो मुक्त गोवा हें म्हणप सुद्दां आतां शक्य ना, कारण ह्या काबीज केल्ल्या गोंयांत जर आतां फाल्यां कॅसिनो बंद पडलो जाल्यार शेकड्यांनी लोक रस्त्यार पडटले. ह्यो सगळ्यो ज्यो आमी आतां एकीकडे कॅसिनो, पयलूच एक रिपोर्ट जाहीर जाला 108 गोंयकारां फाटल्यान एक बार ही आयज गोंयांत परिस्थिती जाल्या. गांवांनी जनरल स्टोर बंद जाल्या आनी बार्रां आनी वायन स्टोर सुरू जाला. काल तर आमच्या गांवांत हांव देवळान गेल्लो, थंय म्हाका एक मनीस मेळ्ळो. तो म्हणलो आमच्या देवळाच्या कंपाऊंडाक लागूनच म्हणलो वायन स्टोर सुरू जाल्लेलें आसा. हीच ती प्रगती आनी होच तो विकास. म्हाका सांग संगम, असो जर आमचो विकास आसत जाल्यार आमी खंय पावतले? ते म्हणजे अधोगती म्हणटा ती परम अधोगती. आमी तोंडान शिवाजी महाराजाचें नांव घेता, गांवागांवांत शिवाजी महाराजाची नाटकां करता, आदर्श सांगता शिवाजी हिंदवी स्वराज्य संस्थापक म्हणून. आमचे अट्टास आसता की शिवाजी महाराजाचे म्हज्या चल्याक जाय, म्हज्या भावाक जाय, म्हज्या पुताक जाय. पूण शिवाजी महाराजांचें जेन्ना आमी नांव घेता आनी गांवागांवांत जेन्ना आमी शिवाजी महाराजांचे पुतळे उबे करता तेन्ना ताचो एक तरी गूण आमी आत्मसात करता काय की मला काय त्याचे आनी म्हाका कितें फायदो, ह्या पलीकडे शेजारचें घर जाय तें जळू थंय, म्हाका कितें पडना, अशी जी विचारसरणी आयज आसा. पूण सभाग्यात तोच उजो फाल्यां तुज्या घराक पडटलो हाची इतली सुद्दां सद बुद्धी समाजा वरून ना. आनी म्हजें जाता, म्हजें बरें जाता, पुरो जग मारून कोणाक सांगले त्यो लश्कराच्यो भाकरी भाजा. पूण तो लश्कर थंय आसा म्हणून आमी आज जिथे आसा. ते सैनीक थंयसर लढटात, तो शेतकरी काबाड कश्ट करता. आमी पयशाच्या राशीन लोळपा खातीर हो भ्रश्टाचार करता, अनिर्बंद भ्रश्टाचार करता. आनी फाल्यां जर पयसोच आसा वा शेतकरी मेलो जर अन्नच ना जाल्यार तुमी खातले कितें? हाचो तरी विचार प्रत्येकान, जे आज लुबाडून सोडणारे राजकारणी आसात, समाजकारणी आसात किंवा अनेक राजकीय पक्ष गोंयांत आसात, खंयच्या पक्षा कडेन बरो म्हणून पक्ष पळोवपाचो. आज अनेक जाण गोंयचें हित म्हणून सांगतात, गोंयचें गोंयकारपण जपपाक जाय म्हणून फुडें चल्लेले आसा. पूण हांव सांगता, म्हज्या थिवी मतदारसंघात 13 कोटी रुपया लुबाडले गोंयकारांचे. ती अष्टगंध संस्था आसली. 13 कोटी पयशे कोणाचे आसले? कोण भाजीवालो, कोण आनी कोण तरी शेतकरी, कोण तरी काबाड कश्ट करणारो एक बारीक दुकानदार. 13 कोटी बुडयले अष्टगंधचे आनी ती संस्था बुडीत खात्यान गेल्या. अस्सल गोंयकार थिवी मतदारसंघाचे लोक पिरणाचे आसत, रसनोड्याचे आसत, नादोड्याचे आसत, रेवोड्याचे आसत. आणि त्याच्या संदर्भात गोंयकारपणाच्यो गमज्यो मारणारे जे कांय तथाकथीत लिडर आसा ते काय उलोवंक तयार ना. कित्याक उलयना? गोंयकाराचे जर तुमकां इतलें हीत आसा जाल्यार तुमच्या मतदारसंघात, तुमच्या गांवांतले जे लोकांचे पयशे गेल्या ताच्या बद्दल तुम्ही एक चकार शब्द कित्याक काडिना? तेन्ना अशा लोकां बद्दल संशय येता. खरेंच गोंयकारपण की तेन्ना भारतीय जनता पक्षान जशें राम राज्य आनी हें करून, रामाचें हें करून भावनेचे आदार घेवन सत्ता मेळयली, तसोच गोंयकारपणाचें नांव घेवन फाल्यां सत्ता मेळयतले हे गोश्टी गजाल करतले. आनी अशी जर परिस्थिती जावपाची आसा जाल्यार राजकारणाचेर विश्वास दवरपाचें कितें? जावं तो भाजप जावं काँग्रेस जावं कोणूय जावं. तुवें म्हटलें भारतीय जनता पक्षाची इतली बिकट अवस्था जावपाचें कारण कितें? हाचें कारण म्हणजे जेन्ना गोवलकर गुरुजी आसले, डॉक्टर केशव बैराम हेडगेवार आसले, तो मेरेन संघाक एक आध्यात्मीक धारा आसली, आध्यात्मीक परंपरा आसली. गोवलकर गुरुजी एक ऋषितुल्य व्यक्तिमत्व, जे खरें म्हणजे हिमालयान वचपाक भायर गेल्ले. तेन्ना डॉक्टर हेडगेवारान तांकां सांगलें तुजें काम एकांतान ना, लोकांतान आसा. अशी जी आध्यात्मीक परंपरा आसा ती संघा कडेन खंय तरी आतां कमी जायत गेल्या. आनी त्या खातीर आदी जे संघ नेतृत्वाचो जो वचक आसलो भारतीय जनता पक्षाचेर किंवा सगळ्या संघटनाचेर तो आतां कमी जाल्लो आसा. हाचें कारण म्हणजे जी मूळ आध्यात्मीक धारा आसा, जी खरी संत परंपरा आसा, ती परंपरा खंय तरी तांच्यांनी तोडल्या. आनी त्या खातीर आज भारतीय जनता पक्षाची संघाचेर वर्चस्व आसा ही अतिशय दुर्दैवाची गजाल. ज्या भाजपाचें नेतृत्व अटल बिहारी वाजपेयी सारक्या ऋषितुल्य व्यक्तिमत्वान केल्लें तशा मनशाची आज खरी म्हणजे गरज आसा. पूण तीच कमतरता कित्याक आसा तर संघान आपली आध्यात्मीक धारा सोडल्या आनी राजकीय धारे कडेन जुळवाजुळव केल्या, जुळवून घेतला. ही जर परिस्थिती बदलात जाल्यार तें सगळें बदलूंक शकता. म्हाका एक सांग संगम की सध्या गोंयचे नेतृत्व दोतोर प्रमोद सावंत हांच्या कडेन आसा. म्हणजे एक लकीएस्ट चीफ मिनिस्टर आमी तांकां म्हणपाक शकता की मनोहर पर्रीकर हे गेले आनी त्या उपरांत नेतृत्वाची धुरा तांच्या कडेन आयली. फाटलीं 5 वर्सां कंटिन्यू चीफ मिनिस्टर रावपाचो तांकां संदी मेळ्ळी. परतून इलेक्शन जालें, परतून ते चीफ मिनिस्टर जाले. तेंचें नेतृत्व आनी तेंच्या नेतृत्वा सकयल सरकारान काँग्रेसीचे सगळे भ्रश्ट मनीस
त्या मनशांक घेवन आयज ते सरकार चलयतात आनी आपले सरकार किंवा सध्याचे भाजपाचे सरकार हे स्वच्छ क्लीन भ्रष्टाचार मुक्त सुशासन दिवपी सरकार अशा पद्दतीचो दावो ह्या सरकारा कडल्यान केलो वयता. तेंचे नेतृत्वाकडे तूं कशा नदरेन पळयता? कारण तूं आतां पर्यंत पत्रकारितेन सगळीं नेतृत्वां पळयल्लीं आसात. बरोबर. म्हणटकूच दोतोर प्रमोद सावंत हांचें नेतृत्व आनी तेंच्या नेतृत्वा सकयलो आमच्या गोव्याची वाटचाल ह्या गजाली कडेन तूं कसो पळयता? एक म्हणजे प्रमोद सावंत अतिशय शांत डगलेन हसतमुखान आपलो कारभार करता. तांकांय खबर आसा कितें चल्लां गोंयांत आनी कशें चलना तें. पूण खंय तरी एकदां सत्ता मनशाच्या हातान आयल्या उपरांत ती बीन अकस्मात जेन्ना आपल्या हातान सत्ता येता तेन्ना मनशाक कितें करूं आनी कितें नाका अशें जाता. आनी अशा विचित्र अशा अवस्थेन तांचें नेतृत्व आसा. नेतृत्व करपाची जी क्षमता मनोहर पर्रीकारां कडेन आसली किंवा जी भाऊसाहेब बांदोडकरा कडेन आसली ती क्षमता तांचे कडेन नासली तरी ज्या पद्दतीन फाटल्या 7 वर्सांत म्हणटकच तर म्हाका दिसता नेतीची साथ तांकां मेळिल्ली आसा. आनी एकंदरीत आज गोंयकारांचो जो दृश्टिकोन आसा यथा राजा तथा प्रजा म्हणटात आनी यथा प्रजा तथा राजा. प्रजाच जर अशी जाल्ली आसा तांकां म्हणजे जग मानूं कोणूय आसूं काँग्रेसवाले येवं कोणूय येवं म्हजें काम जालें की जालें उगवत्या सुर्याला नमस्कार ही जी गोंयची प्रवृत्ती आसा लोकांची त्या लोकूय तितल्या जबाबदार आसा. फक्त प्रमोद सावंतांचें नेतृत्व जबाबदार आसा अशें न्हय. जर खरे भाजपाचे तत्वनिश्ठ ध्येयनिश्ठ कार्यकर्ते आसले तांच्यांनी पेटून उठून विचारपाक जाय आसलें आमी आमच्या हिमतीचेर आमचें सरकार हाडूंक शकता. जशें की एक टायम म्हणटालो सतीश धवन म्हणटालो की आमकां पेपराची गरज ना, एक कार्यकर्तो 20 मतां हाडूंक शकता आनी ते 20 कार्यकर्त्याच्या बळाचेर ऋषितुल्य देवदुर्लभ अशे कार्यकर्ते आमचे कडेन आसा अशें एक टायम म्हटलें वतालें. पूण आयज त्या देवदुर्लभ कार्यकर्त्यांक अलगद सायडीक दवरलें वता आनी जे नवखे आसात जे उगवत्या सुर्याक नमस्कार करणारे आसात अशा कार्यकर्त्यांक ती खोगीर भरती जाल्ल्या कारणान ही सगळी अधोगती जाल्ली आसा. ते बदलूं येता चित्र पूण त्या खातीर जाय ती एक दृढ भावना जेन्ना प्रमोद सावंत आपूण संघाचो स्वयंसेवक म्हणटा संघाच्या मुशींतून आपूण घडलो म्हणटा तेन्ना ताणें हाचेर विचार करपाची गरज आसा की आपणा कडेन देवान नेतृत्व दिल्लें आसा. घ्यायला जाता सत्ता पूण आपूण असल्या जे भायले काँग्रेसमन आसात किंवा जे भ्रश्ट आसात तांकां आपूण लागीं धरचो ना. असो जर दृढ निर्धार करीत जाल्यार सत्ता लोक आपूण जावन परत दितले. पूण लोक दितले हाचेर सांगपाची शाश्वती ना. कोणी कोणाक दोश दिवपाचो अशी एक विचित्र परिस्थिती आज आसा. तर फाल्यां ताणें छातीठोकपणे सांगलें हांव संघाचेर मनीस घेतलो आनी ताचेंच सरकार करतलो जाल्यार लोक कितें म्हणटले कित्याक आमकां पडना. फाल्यां जर परत दिल्लीक जर काँग्रेसचें सरकार आयलें जाल्यार गोंयचे जे संघ स्वयंसेवक आतां नवीन जे स्वयंसेवक आसा ते सोमते आपली संघाची शाखा गुंडाळटले. कित्याक हांव पळयतां आमच्या गांवांत सुद्दां किंवा अनेक ठिकाणी नवोदीत ते संघ स्वयंसेवक लपत छपत खंय तरी फाटल्यान शाखा लायता. कित्याक फाल्यां जर वयर काँग्रेस सरकार आयलें जाल्यार आपूण संघ स्वयंसेवक न्हय रे बाबा. आमी जे संघ शाखा लायताले ते मारुतीच्या देवळान लायताले 4 चौगा समोर लायताले. कित्याक की लोक थंयसर येवचे लोकांनी पळोवपाचें आमी स्वयंसेवक हो जो अभिमान जेन्ना आमकां आसलो तो आतांचे जे नवोदीत जे आतां नवीन स्वयंसेवक तयार जाल्या तांच्या दोळ्याक कितें आसता आपूण खंय तरी भाजपाचो मंडळ अध्यक्ष जावचो. आदी स्वयंसेवकाक ती भावना नासली. हांव संघाच्या शाखेचो मुख्य शिक्षक हो तांकां एक अभिमान आसलो. तो अभिमान जर जागृत करीत केल्याने होते रे आधी केलेची पाहिजे तरी तेथे भगवंताचे अधिष्ठान पाहिजे. फक्त परशुराम भूमी म्हटले परशुरामाचे पुतळे उभे केले गांवागावांत शिवाजी महाराजाचे पुतळे उभे केले म्हणून हे जावचे ना. जर ताचे 4 गुण जर घेत जाल्यार प्रमोद सावंत अजूनय कितें करूंक शकता. कित्याक ज्या दोंगर हे ते बोडके जायत आसा ते पळोवन आतां तरी ना हें बरोबर न्हय. हे आपल्या नेतृत्वा सकयल जेन्ना घडटा तेन्ना फाल्यांचे लोक फाल्यांची पिढी आपणाक जर दितली हाचो विचार करून ताणें जर कणखरपणान दाखय जाल्यार अजुनूय तें शक्य आसा. फक्त ताणें आत्मचिंतन करपाची गरज आसा. नक्कीच आत्मचिंतन करपाची तर गरजच आहा. पूण एक चूक दोतोर प्रमोद सावंत अजिबात करचे ना. ती चूक म्हटल्यार जी चूक मनोहर पर्रीकरान त्या वेळार केल्ली की बाबूश मोन्सेरात तेन्ना TCP मिनिस्टर आसले आनी बाबूश मोन्सेरात हे उडीपीच्या नांवार खंय तरी लँड कन्वर्जन करपाचे प्रयत्न करतात म्हणून तांच्या विरोधान एक उठाव जालो आणि त्या उठावाचो मान म्हणून त्या लोकांच्या मागणीचो मान म्हणून तांणी TCP मिनिस्ट्री बाबूश मोन्सेरात हांच्या कडल्यान काडून घेतली आणि तेच कारण ठरलें मनोहर पर्रीकर हांचे 2005 सरकार गेलें. आयज तोच बाबूश मोन्सेरात दोतोर प्रमोद सावंत हांच्या सरकारान रेव्हेन्यू मिनिस्टर म्हणून आसा. खाण घोटाळो करपी दिगंबर कामत तेतून आसा. वेगवेगळे आरोप केलेले विश्वजीत राणे तांच्या भितर आसात. वेगवेगळे करप्शनाचे आरोप असलेले मॉविन कुतिनो त्यांच्या म्हणजे ह्या सगळ्या लोकांक घेऊन नेतृत्व करप म्हणजे म्हाका दिसता भारत रत्न म्हाका दिसता मेळचो पडटलो दोतोर प्रमोद सावंताक अशा पद्दतीन सरकार चलोवपाक लागून. त्यामुळे तो पर्रीकरान केल्ली चूक
ते अजिबात करचे ना आणि ते सत्तेन कायम उरतले. यथा प्रजा तथा राजा लोकूच जर तसले जाल्यार त्या तसल्या लोकांक तशा पद्धतीचे नेतृत्व मेळटा अशें म्हणचे पडटलें. दुसरी आता कितें म्हटलें ते येता प्रजा तसा राजा हय. खरें जाता ताणें जर तेच म्हणटा जर तत्वनिश्ठ धरली जाल्यार लोक तांच्या फाटल्यान रावतले काय कितें. परदीन रेबेलो सारक्या न्यायमुर्ती 76 वर्सां जेन्ना आतां उतार वय तांचे त्या टायमाक तांकां फुडें सरान दिसता की पळोवन गोंय बुडटा तें. आनी आमची तरुणाई कितें आसा की मादक पदार्थान आनी खंय तरी आपणाक बऱ्यांतलो बरो जॉब मेळचो आनी खंय तरी म्हजें घर आनी म्हजो संवसार पुरो त्या पली कडेन कांयच नाका. जावं कितें ही तरुणाई जर पेटून उठा जर 76 वर्साच्या परदीन रेबेलो कितें गरज तांकां आतां वायटपणी घेवपाची सरकारा कडेन आनी जे ते विचार करता 76 वर्सां तोच जर विचार 25 वर्साची तरुणाई करी आनी सांगात की आयज जर आमकां खबर आसा की फाल्यां 10,000 20,000 30,000 40,000 आमी मतां विकती घेवंक शकता आनी लोक सोमतेच तयार जातात एक 5,000 सुद्दां एक मत विकतात. अशे अनेक नेते आसात की 20,000 सुद्दां आमी एक मत घेवंक शकता म्हणटा. कित्याक तांचो तो धंदो जाल्लो आसा. लोकांनी ठरोवपाक जाय हे पयशांनी म्हणजे ह्या 20,000 5,000 काय जावचें ना आमकां 5 वर्सां रडचें पडटलें आनी येणाऱ्या 10 वर्सांनी जेन्ना गोंय बुडटलें त्या टायमार मागीर कितें फायदो ह्या गोश्टीचो. निदान स्वताचे खरो स्वार्थ हांव म्हणटा कायमस्वरुपी स्वार्थ सादपाक तरी लोकांनी जागे जावपाची गरज आसा. आनी हे सगळ्या राजकीय पक्षांक अद्दल घडोवपाची गरज आसा. अद्दल कशें घडयतले तर आपूण स्वता निष्प्रय रावपाक जाय. जे स्वातंत्र्य सैनिकाचें उठसूट नांव घेतलें म्हूण जावचें ना. तेंच्यांनी स्वातंत्र्य कित्या खातीर मेळिल्लें की जी फुडली पिढी आहा ती वेवस्थीत जगची. बाकीबाब बोरकरान जें गोंयचें वर्णन केलां तेजें वर्णन केलां ते पयस वयरसून जर परत सकयल आनी पयस जाल्यार तांकां अटॅक येतलो. हेंच ते म्हजे गोंयकार म्हणटले. ही परिस्थिती बदलाव जनता जनार्दन आमी म्हणटा. ह्या जनता जनार्दन जागो जावप हेंच सगळ्यांत म्हत्वाचें आसा. म्हाजो तुका निमणो प्रश्न एक पत्रकार ह्या नात्यान की पत्रकारिता आमी लोकशाहीचो चवथो स्तंभ म्हणटात. जशें राजकारणाचेर तूं उलयलो वेगवेगळ्या सामाजीक विशयाचेर तूं उलयलो. आयच्या घडयेक गोंयची पयली पत्रकारिता ज्या टायमार तूं पत्रकारिता करतालो तुवें जवळून ती पत्रकारिता नारायण आठवले गडकरी हिंची पत्रकारिता तूं पळयले. आमचे नवप्रभाचे संपादक स्वर्गीय वाळवे सर तांची पत्रकारिता तूं पळयली. त्या वेळावयली पत्रकारिता आयची पत्रकारिता आनी चवथो लोकशाहीचो स्तंभ म्हणून पत्रकारिता आपल्या जबाबदारीक प्रामाणीकपणान पार पाडटा काय कितें? अजिबात ना, अजिबात ना. आयज जें पळयता गोंयांत अनेक जाण म्हजे कडेन उलयतात. हांव अमकी सादें गोश्ट सांगता नांवां घेना पूण संवेदना एक पेपरार येता पळय ताका सुद्दां कांय जाण दितू कितें म्हणटात अशें आसात. अशें कांय जाण आसात गोंयांत नग आसात आनी खरें म्हणजे संपादक म्हणून जे पदां भुजयतात तांच्यांनी अशें सगळ्या रिपोर्टराचेर लक्ष दिवपाची गरज आसा. जे मोठे फोटो घालून भोंवतात की आपूण व्हडले रिपोर्टर तांकां अजुनूय वेवस्थीत बातमी बरोवंक कळना. ते वतात थंयसर मेरयतात. अनेक जाण म्हणटा अमको अमको मरे ऑफिसान येता हांव पत्रकार. अनेक गोश्टी अश्यो आसात जे संपादक जर आपल्या रिपोर्टरा कडेन अनेक ठिकाणी लक्ष दीत जाल्यार तांकां अनेक धक्कादायक गोश्टी दिसतल्यो. जावं त्यो पेडण्यान आसात किंवा विशेशतः पेडण्यानूच म्हणूंक शकता किंवा अनेक तालुक्यान आसा. ह्या गोश्टी कडेन संपादकान जागरूकपणे लक्ष दिवपाची गरज आसा. नारायण आठवलेचे माधव गडकरीचे जातींचे लक्ष आसताले. ते गांवांत वचून जनसंपर्क आसलो. माधवराव गडकरीन तेन्ना म्हाका दिसता अनेक चळवळी उबारल्यो. स्वता गांवां मदीं भोंवले. नारायण आठवले स्वता मराठी खातीर झोळी घेवन गांवांत भोंवले. पूण आयचे जे संपादक आसात एक दोन अपवाद वगळ्या ते हस्तिनांची मुजरान बसता रिपोर्टर कितें बातम्यो धाडटा तांचे कडेन लक्ष दिवपाची गरज आसा. अनेक वर्तमानपत्रांत इतल्यो गंभीर चुको आसतात. हांव लक्षान हाडून दिता खूब जाणांच्या संपादकान सुद्दां चुको आसतात खूब फावटी. आतां म्हाका लक्षान ना पूण हांव सांगूंक शकता अनेक गोश्टी. तर आयची जी पत्रकारिता आसा निदान किमान आपूण पत्रकार म्हणून कांय तरी गोश्टी पाळपाची गरज आसा. आयज आमी पळयता वर्तमानपत्रांत फ्रंट पेजीर जायरात फूल जॅकेट परत भितर जॅकेट. लोक 10 रुपया 8 रुपया दिवन पयशे पेपर घेता. तेंच्यांनी जायरातीच पळोवपाच्यो. मध्यंतरी खंय तरी निवडणूक आयली की फूल पानाच्या पानाभर जायरातीक त्या जायरातीक तरी कितें जायरात म्हणून उरली आसपाक जाय. इतली जी घसरण जाल्ली आसा अशी घसरण तेन्ना अजिबात नासली. थोडेफार प्रमाणांत प्रत्येक ह्या पिळयेन थोडेफार प्रमाणांत आसतात ना अशें ना. पूण आयची पत्रकारितेन घसरण जाल्ली आसा तितली खंयच दिसना. तूं बाबडो धडपडटा आनी म्हाका अशें दिसता की तांच्यांनी कित्याक म्हणटा तो निश्ठा दवरची. तुज्या सारको जेन्ना पोटतिडकीन हें सगळें करता तेन्ना तुका पिसो म्हणटा म्हाकाय पिसो म्हणटा. आनी ह्या पार्श्वभुमीचेर पत्रकारान तरी पत्रकारिता वेवस्थीत केली. शेवटी लोकांकडेन येता. लोक सुद्दां कितें म्हणटा आदीं पेपरार आयलें मरे खरेंच म्हणटालें आनी आयज कितें पेपरार रे तें पेड न्यूज आसतलें म्हणटा. एक टायम म्हाका याद आसा नवप्रभाचेर जेन्ना बातमी येताली जेन्ना 13 वर्सान 14 मुख्यमंत्री आमी पळयले तेन्ना डेली सगळ्या वर्तमानपत्रांत हेडलायन आसताले आज सरकार बसयणार उद्या सरकार बसयणार क्वेश्चन मार्क आसतालो. पूण नवप्रभान बातमी आयली जाल्यार आतां सरकार पडपाचें आहा रे अशें दिसता. लोक कित्याक म्हणटाले
वाळवे सारको तत्वनिष्ठ संपादक आणि आपलो सावळ्या सारको चीफ रिपोर्टर ज्या पद्दतीन ते बातमी जबाबदारीन बातमी वाळवे तर सांगतालो फापट पसारा नाका बातमी एखाद्या बातमीन व्हडली रंगीत नाका थोडक्यान मोजक्यान नेटक्या शब्दान बातमी जाय एका शब्दाची पुनरुक्ती नाका जास्तीत जास्त बातम्या लोकांक दिवपाक जाय आतां आमी जास्तीत जास्त जायराती घेवपाचो प्रयत्न करता ज्या वाचकाच्या जिवार पेपर चलता आनी रिडरची पिचेर तुमकां जायरातीचे रेट ठरता कितल्यो जायराती जाय आसता तुमकां पेपराक जायराती जाय हे मान्य करता पूण त्या खातीर राजकारण्या कडेन कितली लाचारी करपाची एखाद्या राजकारण्याचो वाडदिवस म्हयनोभर आयलो जाल्यार म्हयनोभर पयलीं जायरातीची टीम थंय वचून बसता पुरवणी करून टॅबलेट सायज करून 10 लाखाची 5 लाखाची मागीर तो राजकारणी खातीर उदार काडना सारको चल 2 लाखाची कर आनी विजयी भवोच्या मुद्रेन जायरात विभाग येता आनी त्यो पुरवणी काडटा एक टायम संपादकाचें वर्चस्व आसतालें संपादकीय विभागाचें वर्चस्व आसतालें आयज जायरात विभाग सांगताले संपादकीय विभाग करता ही अतिशय लाजिरवाणी परिस्थिती आसा म्हणून म्हणटा की फक्त राजकारणच न्हय प्रत्येक फील्ड मागीर ते पत्रकारिता आसूं मागीर ते साहित्य आसूं काव्य आसूं नाट्य आसूं प्रत्येक क्षेत्रांत पुरस्कार आजकाल पुरस्कार सुद्दां घेवपाक जाय दिसता म्हाका फाटीं 2 पत्रां आयलीं की तुम्हाला अमुक अमुक पुरस्कार देण्याचं आमच्या समितीनं एकमतानं ठरवलेलं आहे समाजभूषण हा पुरस्कार तुम्हाला आणि साहित्य क्षेत्रात तुम्ही केलेल्या कामासाठी तुम्हाला साहित्य रत्न हा पुरस्कार देण्याचा सकल मागीर बरयल्ल्याचा 25,000चा धनादेश पाठवावा पुरस्कारांची तिरस्काराचा ह्या पुरस्कारांचो सुद्धा फाटीं जर म्हाका पुरस्कार कसो मेळ्ळा तर घेवपाक सुद्धा लोक म्हणटाले हाणें खंयच घेतला की नाही म्हणून खंयच्याच गोष्टीर विश्वसनीयताय उरूंक ना राजकारण आसूं समाजकारण आसूं साहित्य आसूं कला आसूं क्रीडा आसूं प्रत्येक क्षेत्राची क्रीडा ताका कारण शेवटी जनता जनार्दन हांवें म्हटलें यथा प्रजा तथा राजा प्रजेन बदलपाची गरज आसा शिवाजी महाराजा टायमार जशी क्रांती जाल्ली तशी परत जावपाची गरज आसा तें जालें जाल्यार जें सुदारतलें नाल्यार अशेंच चालू उरतलें म्हाका दिसता संगमबाब भोसले हांणी वेवस्थीत पद्दतीन आयच्या ह्या वार्तालापाचो समारोप केल्लो आसा की आमी ह्या लिडरांचेर नाजाल्यार समाजान घडपी वायट गजालीचेर उलोवन जावचें ना ते जर बदल घडपाक जाय जाल्यार प्रजेन बदलचें पडटलें लोकांनी बदलचें पडटलें लोकांनी आपली मानसिकता बदलची पडटली ज्या भ्रश्ट लिडरांचेर आमी उलयतात निमणे त्या भ्रश्ट लिडरांक वेचून दिवपी हे लोकूच आसात लोकांनी वेचून दिल्ल्यामुळे ते आयज सत्तेर आसात आणि सत्तेर रावन ते भ्रष्टाचार आयज करतात तेंचो भ्रष्टाचार करप हें जर लोकांक आवडटा जाल्यार मागीर आमी त्या लिडरांचेर उलोवन तरी कितें उपयोग निमणो सगळो दोश हो लोकांचेरूच येता आणि त्या खातीर लोकांनी आपली मानसिकता बदलप ही हांगासर म्हत्वाची आसा लोक चळवळ लोक उठाव जन चळवळ ह्यो सगळ्यो गजाली बऱ्यो आसात पूण ही चळवळ ही कांय ठरावीक पॉलिटिशियन राजकारणाचे विरोधान जरी आसली तरी त्या राजकारण्यांक निवडून हाडपी लोकांच्या मनाचे परिवर्तन जो मेरेन आमी करचे ना लोकांच्या विचारांचे परिवर्तन जो मेरेन आमी करचे ना तो मेरेन ही परिस्थिती अशीच सुरू रावतली अविश्वसनीयता म्हटल्यार मिसट्रस्ट जो ट्रस्ट आयज प्रत्येक गजालीन आसपाक जाय तो आयज ट्रस्ट कमी कमी जायत चल्ला आणि त्याचे परिणाम म्हणून आयज सगळ्याच सेक्टरान सगळ्याच फिल्डा भितर अशा पद्धतीची ही बजबजपुरी आयज माजलेली आसा गोंयकार जर खरेंच गोंयकारांक दिसता की गोंय हे गोंयकारा खातीर राखून उरपाक जाय जाल्यार गोंयकारांनी प्रामाणीक रावचें पडटलें आमीच जर प्रामाणीक ना जाल्यार आमचें गोंय हें आमी कशें राखून दवरपाक शकतले आमी जर पयशांक बळी पडटले आमी जर अपप्रचाराक बळी पडटले म्हाका कितें मेळटलें इतल्या पुरतीच जर आमी विचार करतले जाल्यार मागीर गोंयचो विचार कोण करतलो गोंयचो विचार जो मेरेन गोंयकार करचो ना तो मेरेन गोंयकाराच्या हातीन हें गोंय उरपाक शकना आनी जर खरेंच तुमकां दिसता गोंय तुमच्या हातीन उरचें जाल्यार आयज पासून तुमी प्रामाणीकपणान विचार करचो पडटलो म्हाका कितें हें सोडून आमकां कितें आनी आमी कशें सांबाळून घेतले किंवा आमी कशें प्रोटेक्ट जातले हो विचार जो मेरेन गोंयकार करचो ना तो मेरेन गोंय आमच्या हातीन उरपाक शकचें ना आमी अपेक्षा करया की हो विचार निश्चितपणान मुखार येतलो आनी गोंयकार जागो जातलो आनी गोंय हें सांबाळपाक गोंयकार फुडें सरतलो संगमबाब खूब खूब धन्यवाद तुमचे खूब वर्सांनी तुमच्या कडेन अशा पद्धतीचो वार्तालाप करपाची ही संदी मेळ्ळी पूण म्हाजी एकूच इच्छा आसा की तुमच्या सारक्या पत्रकारान तुमची वाणी आनी लेखणी ही सातत्यान सुरू उरपाक जाय तिची गरज आसा आयज गोंयांत आक्रमक सडेतोड पद्धतीन आपले विचार मांडपी पत्रकाराची आयज गोंयांत गरज आसा सो ह्या वार्तालापाच्या निमतान तुमच्या त्या पत्रकारितेक नवो उजाळो हो मेळपाक जाय अशी इत्सा हांव व्यक्त करता आनी ह्यान फुडें गांवकारीच्या ह्या प्लॅटफॉर्माचेर संगमबाब भोसले हे तुमकां कंटिन्युअसली परत वेगवेगळ्या विशयाचेर आपलें विवेचन घेवन मेळटलें हें हांव तुमकां सांगपाक सोदतां खूब खूब धन्यवाद धन्यवाद किशोर थँक्यू
गांवकारी हो एक इंडिपेंडंट जर्नलिझम प्लॅटफॉर्म पुरायपणान तुमच्या मदतीचेर आणि तुमच्या डोनेशनाचेर चलता. हो प्लॅटफॉर्म खरेंच बरें काम करता अशें जर तुमकां दिसता आसत जाल्यार मुजरत आमच्या यूट्यूब चॅनलाची मेंबरशीप तुमी करची. मिनिमम म्हयन्याक 100 रुपयाची मदत करून तुम्ही हो प्लॅटफॉर्म सुरू दवरपाक शकतात. फेसबुकाचेरूय बी स्टार डोनेट करून तुम्ही आमकां मदत करपाक शकतात. धन्यवाद.